सांगपाचें हेतू म्हटल्यार हांवें 2 वर्सां तेंचे बरोबर काम केलें. म्हाका तें सहन जालें ना. म्हणजे कितें ती काम आसा ती पेंटींग करपाक लागलें तरी आनी 2दा ग्रामसभे आमकां जिरोवंक घेवपा पडलें. ताका लागून हांवें चिंतलें की हांव सायडीक सरतलें हांकां जॉयन हांवें तांकां सांगलें हांव तुमकां सपोर्ट करता आनी फुडलीं जी कितें काम आसा तें आमी करतलीं. पूण कितें हांव सगळ्यांक सहमती घेवन सगळ्यांक बरोबर घेवन करतलें अशें म्हाजें विचार आसा. मॅडम कितें त्रास दितालो तो? कितें त्रास? ना त्रास न्ही. कितें प्रॉब्लेम आसा अशें? ना म्हणजे कितें काम आसा ती आमची जाली ना. कितें रस्तो रोड रिपेरिंगां रस्ते आसले ते जाले ना. प्लस ड्रेनेज आसली मेन म्हळ्यार म्हज्या वाड्यार एक मेन ड्रेनेज आसली तेजें काम कंप्लीट जालें ना. म्हणून म्हाका दिसलें कितें हांव हांकां सपोर्ट करतलें. म्हणजे हेय मेंबराक घेवन हांव आनी तेय सगळ्यांक उरल्या ती कामां सगळ्याक 7 मेंबराक घेवन हांव बरोबर काम करतलें अशें विचार म्हाजे विचार जालें ना. बीजेपीन येवन तुमकां आदार जातलो आतां हें डेव्हलपमेंट जावपाक? हय अशें म्हाका दिसता आनी करतलो अशें आसा. हांव आमच्या भावा कडेन मागणी केली आमची कितें कामां आसा ती तेणें बरी करून करची आनी तोय आमच्या वाड्यांतलो आमच्या गांवचो मनीस आनी करतलो अशें आशा आसा म्हाका. अशें ताका लागून हांवें तांकां सपोर्ट केला. ना सरपंच खातीर करना फक्त आमची कामां जी कितें उरल्या ती करपा खातीर.